आयज आमच्या आख्या मुरगांवान भितर मुरगांवचा राजा हो फक्त मुरगांवान न्हू आख्खे गोंयभर फामाद आसा। गेली 17 वर्सां जाली आमी हो सार्वजनीक गणपती 9 दिसाचो हो मनयता। आनी जो फावंडर जेणे स्टार्ट केलेलो मुरगांवचा राजा आमचो स्वर्गीय बालन सोडणकर, आनी आयज आमकां खंय तरी दूख लागता की तो आयज आमच्या बरोबर ना। बट आयज तेंच्या वांगड्यांनी तेंचे सगळे जाण जे मुरगांवच्या राजाचे जे अधिकारी आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून खंय कमी दिसपाक दिवना। तेंच्यांनी जे उमेदीन आयज बालन नासतना सुद्दां तेंच्यांनी जे कार्य केलेलें काम आसा, आयज तुमी पळयताय डेकोरेशन आनी सगळे तेंच्यांनी एक उमेदीन सगळे भुरग्यांनी मेळून 9 दिसाचो सार्वजनीक गणपतीचो उत्सवाची सगळी तयारी केलेली आसा। आयज पुजेक हांव बसला की आयजूच न्हू, गेली आतां 6 वर्सां जालां कंटिन्युअसली पुजा करपाक म्हाका ते आपयता आनी त्या प्रमाणे करता। बट आयज सगळे जाण आमचे मुरगांवच्या राजाचे वांगडी सगळे वावरता आसतना सुद्दां आमी सगळे जाण आमचे जो फावंडर आसलेलो आनी एक सोशल वर्कर बालन सोडणकर ताका आमी सगळे जाण मिस करता। बट आयज तुमी हो मंडप पळयतलो जाल्यार खंयसर तुमकां दिसपाक कमी आसा शी। आयज आमचो जो आर्टिस्ट आसा जेणे हे सगळे डेकोरेशन केले आसा ताका आमी श्री म्हणटा, श्रीकांत गाड, आनी तेणें एक बरो आमचो बालनाचो हांगा स्टॅच्यू केल्लो आसा। आनी आयज अशें दिसता की खूब बालन आमच्या बरोबर आसा आनी ताका जे नेचर आवडटालें त्या नेचरा प्रमाणे हे आमचें डेकोरेशन केल्लेलें आसा। आनी म्हाका दिसता सगळे जाण आमचे आख्खे मुरगांवचे लोक हे व्हड संख्येन येवन हो उत्सव जो आसा तो म्हाका दिसता खुशीन खुशीन मनयतलो। हांव सगळ्यांक अपील करता, आख्खे मुरगांवच्या लोकांक तशेंच आमच्या आख्खे गोंयच्या लोकांक तेंच्यांनी येवन हांगा आशिर्वाद घेवचो। कितें हें जागृत देवस्थान आमी कितलें म्हटलें कित्याक हांवें एक्सपिरियन्स केलेलो आसा, खुबश्या लोकांनी मुरगांवच्या लोकांनी हांगा एक्सपिरियन्स केलेलो। मुरगांवचा राजा हो फक्त एक सार्वजनीक गणपती न्हू, बट हो जागो आसा तो पवित्र जागो आसा, एक जागृत देवस्थान आसा। कित्याक जेन्ना जेन्ना हांगा कोणूय आपली आंगवण करता हे 9 दिसाच्या भितर आनी ताका म्हाका दिसता कितल्या जाणांक तेजो रिजल्ट मेळ्ळो आसा, तेंचे जे स्वप्न आसा ते पूर्ण जाल्लेले आसा। अशे कितलेशे मुरगांवचे लोक तुमकां सांगतले आनी बाकीचे लोकूय सांगतले। सो हे पवित्र स्थानाचेर हांव मागता की सगळ्यांनी येवन हे आमचे गणपतीचे दर्शन घेवचें। इतलेंच सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक गणपती बाप्पा मोरया, फुडल्या वर्षी लवकर या।